नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आयज हांवें सोशल मिडियाचेर एका भुरग्याचो फोटो पळयलो. अभिषेक कुमार झा म्हणून, आनी तो भुरगो बिहाराचो आनी तो ट्राफीक सेलाच्या युनिफॉर्मान दिश्टी पडटा. जेन्ना अशे दुसऱ्या राज्याचे भुरगे आमच्या गोवा सरकार आपल्या सरकारी नोकरेन तांकां स्थान दिता पळय तेन्ना खूब वायट दिसता. नोकरी प्रत्येक गांवची फर्स्ट प्रायोरिटी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक गावूंक जाय, तेन्नाच ते मनाक एक समाधान गावता. आयज गोंयचे भुरगे किंवा तरणाटी आमची भुरगीं कॉलेज जाल्या उपरांत, ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केल्या उपरांत किंवा फुडलें शिक्षण घेतल्या उपरांत खंय तरी आपल्याक बरी नोकरी गावतली म्हणून हेजे आशेचे वाटेन आसता. आनी अशे एखाद्या राज्याचो भायलो भुरगो आमच्या गोवा सरकार आपल्या डिपार्टमेंटान घेता तेन्ना ही खेदाची गोश्ट आसा. आयज हजारांनी भुरगीं आमच्या गोंयांत बेकार आसा. त्यांचो आवय बापूय चिंतेन आसा खंय तरी आपल्या भुरग्याक नोकरी गावची आनी ते खंय तरी सेटल जावचो म्हणून, आनी ते जाता आसतना दिसना. ज्या भुरग्याक हेंच्यांनी आयज होम डिपार्टमेंटान भरती करून घेतल्या त्या भुरग्या बद्दल म्हाका दुमत ना. नोकरी प्रत्येक गांवची. म्हाजे विरोध खंय आसा, जी सरकारी नोकरी खरे खुद्द पयलीं आमच्या गोंयकारांक गावूंक जाय आसली ते गावल्ली जाल्यार वायट दिवचें आसलें. जेन्ना एखादे अशें आमकां दिश्टी पडटा भायले बिहारी यूपी आमच्या गोवा सरकारान घेवपाक लागले जाल्यार आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचें भवितव्य कितें हो सगळ्यांत मोठो प्रश्न येणाऱ्या काळात निर्माण जातलो. तेका लागून